रस्तो, उदक आणि लायट ह्यो मनशाच्यो 3 गरजेच्यो वस्तू. आणि आता तुम्ही पळयता की शिगांव गांवांत जो आसा कार्यामळ टू संतोष प्रभू घर, ह्या घरा पर्यंत अजून मेरेन गेली 20-25 वर्सां जाली रस्तो पक्को रस्तो ना. तांकां सदांच चिखलांतल्यान येवपाचें वचपाचें पडटा. तेंची भुरगीं जीं आसा ती थंयच्यान हांगा सरकारी माध्यमीक विद्यालय जे आसा शिगांव थंय शिकपाक येता. ती रेब्याच्यान वाट काडीत सकाळ फुडें हांगा आपल्या हांगा शिकपाक येता. आनी जे अशें आसा की तांकां कामा निमित्त ह्याच चिखलांतून तांकां चिखलाच्यान वाट काडीत तांकां वयची पडटा. पक्को रस्तो असो कोणीच तांकां पंचायतीन दिल्लो ना. तेंची जी वाहनां आसा ती स्कुटरी सुद्दां तांकां रेब्याच्यान हांगा वाट काडीत वयच्यो पडटा. पावसान सदांच हांगा निसरडे जाता, सगळ्याक रेबू जाता, चिखल जाता, तरी सुद्दां तांकां घरा कडेन आपल्याक वयचेंच पडटा. तेन्ना कुळे शिगांव जी पंचायत आसा तेणी हेची दखल घेवची आनी कार्यामळ टू संतोष प्रभू हावस घर पर्यंत तांकां पक्को रस्तो करून दिवचो. आज कुळे शिगांव पंचायत आसा ती अनेक गांवांत ते रस्तो करपाची तेंच्यांनी चालू केल्ली आसा. तसोच रस्तो हांगा हांकां संतोष प्रभू कुटुंबियांक दिवचो अशी तेंची मागणी आसा. जो स्थानीक लोकप्रतिनिधी आसा, जो पंच, आमदार हेणी हेचे कडेन चडशें लक्ष दिवन तांकां रस्तो जाता तितले बेगीन दिवपाचो प्रयत्न करचो. गोवा न्यूज 1 खातीर शिगांवच्यान एकनाथ खेडेकर. Nanti